देवाचें उतर ह्या नियाळ मालांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. मोगाल भावा भयणीनो, जेजू मनीस कसो जियेलो. आपल्या मनशापणान ताणें आपले आवय थावन जायतें शिकलो. ताच्या शेजार शेजाऱ्या आसलोलीं लेगून ताच्या जिविताचेर प्रभाव घातलो. आयज जेजू आपल्या भावा जुआ बावतिस्ताची तोखणाय करता. जेजू ताका लोकां हुजीर अभिमानाची उतरां सांगता, कारण तो आपलें मिसांव उत्तम रितीन जियेतालो. आपल्या जिविता वरवीं लोकांक स्फूर्त दितालो. क्रिस्ता आदीं येवन आपल्या आपणें क्रिस्ता खातीर वाट तयार करूंक जाय म्हूण तो जाणो आसलो. हेंच आयज जेजू तुका आनी म्हाका सांगता. आमी लेगून आमचें आपोवणें जाणा जावन तें आपोवणें जियेवंक जाय, दिसा दिसा, खिणा खिणा. जेजूचें आनी जुआ बाप्तिसाचें जिवीत आमकां एक प्रेरणा जावं. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मांदून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर देवाचें उतर नियाळना देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, परमाशान राव.